त्या म्हणून जेजू भोंवतणी खूब गोड्डी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डीत आलो तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन जेजू म्हणलें फारिजीवांच्या कोमेरा विशीं जोत्रायन चलात ते फकत दोग आतां दापलेलें आसा तितलेंय उकटें जाल्यार शिवाय रावचें ना आनी आतां गोपीत आसा तितलेंय कोडीत जाल्यार बरोबर उरचें ना तर काळोखान तुमी सांगलां ते दिसा उजवाडा आयकूंक येतलें आनी खासगी कोणान फुटफुटून तुमी उलयलां त्या पाटसाचेर बरोबर जातलें तुमकां म्हजे इश्ट हांगा सांगता कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनी कांय एक ताचे कडेन घडना तसल्यांक तुमी भियो नाकात पूण तुमी कोणाक भिवचें तें आतां सांगता जीव काडले उपरांत येमकोणान उडोवंक तांक आसा ताका भियात होय हांव तुमकां सांगता ताका मात भियात 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय तरी आसतना तातूंतल्या एकल्याकूय देवाक विसर पडना तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजलेले आसात म्हणटच भियो नाकात शेरक्याच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक व्हरते वय बाबड्यानो मनशाक भिवचें न्हय पूण देव आमकां सदांच पळयता तो आमकां राखता तो आमकां सांबाळटा ताच्या हातान आमचें जिवीत घालुया आनी जिवीत जिवया जाणा जावया जी जोडटी जातली आनी देव आमकां स्वर्गार व्हरतलो जरी तर आमी ताचे कशे प्रमाणे जियेत जाल्यार